संजय बाब, आयज तुमकां जवळ जवळ 1 ते 1.5 वर्स जाले तुमी हे रस्त्याक लागून गांवच्यान रस्तो वयता म्हणून झगडटात. तेन्ना आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा तेन्ना तुमचो स्टँड कितें आसतलो ह्या इलेक्शना खातीर? आता तुम्ही इलेक्शना बाबतीत विचारले म्हणजे आमचो स्टँड कसो आसतलो, हो जो ह्या इलेक्शनाचो जो स्टँड आसतलो पळय आमचो एकट्याचो आसचो ना. हो कंबायंड आमचो हें आसतलो, एक मत आसतलें सगळ्यांचें. जे मनशांनी आमचेर घालो घातलेलो आसा, जे सरकारान आमकां काबार करपाचें षडयंत्र रचलेलें आसा, त्या सरकाराक आमी बुद्ध शिकयतले. आयज खंय तरी आयकूंक येता, आयज एक हांवें प्रेस आयकली, ज्या मनशांनी काँग्रेसीन रावन आमचेर घालो 2010 घातलेले ते मनीस आयज उलयता. अंत्रुज मालान म्हणटा ते 4 आमदार आमचे आहा बीजेपीचे. म्हाका दिसता तितून हो जो उलयणार आसा तोय त्या टायमार काँग्रेसीन आसलो, आयज बीजेपीन उडी मारलेली आहा. फाल्यां केन्ना काँग्रेसीन परती उडी मारतलो हेची शक्यता ना. येता जशें माकड येता पळय उडी मारीत हांगा, तशें आमी माकड पळयता ते टायपचे हे माकड. ते केन्ना खंयच्या खांद्या वयल्यान खंय उडी मारीत आनी ते इलेक्शनां येयली म्हणटकीर हेंची तोंडां मोठी जाता. तोंडां मोठी जाता कित्याक कारण जाणा, आमी जे बहुजन समाज बारीक जो लोक आसा पळय तो खंय तरी हांकां बळी पडलेलो आसा. हो बारीक जो समाज आसा पळय आयज तो कित्याक उलोवंक पावलो? 4 मतदारसंघ आसा म्हणटा तो, तितूनय 2 जाण आसा पळय ते हायर केल्ले आयज बीजेपीन येयल्ले आसा. म्हणजे ते म्हणटा कितें, आमी ज्या जाग्यार वयता थंय मतदार वयतले, तेणी लोकांक ग्रांटेड दिला. म्हणजे काँग्रेसींतले मतदार जे आसा जेन्ना तेंचो पात्रांव जेन्ना बीजेपीन गेलो ते उत्तर दिता आतां लोकांक सांगता ते 45,000 मतदार जे आसा ते बीजेपीचे मतदान आसतले म्हणून. म्हणजे हेणी हे लोकांक ग्रांटेड धरलेले आसा. तुमी जे जाग्यार रेब्यान बसून उडी मारले जाल्यार आमी मारतले, हे आमकां लज दिसूंक जाय. आमच्या समाजाचो, आमच्या बहुजन समाजाची आमकां अभिमान आसपाक जाय. आमचे मताचेर हक्क हे दाखयताय. खंय तरी प्रेसार सांगता गोंयांक 45,000 मतदान हे करतले ते आमचे बीजेपीक करतले म्हणून. म्हणजे कोणाचे हेजेर मतदान कोण करतलो? तूं करतलो 45 जाणांचे, 45,000चे मतदानाचो हक्क हो प्रत्येक मनशाक बारीक समाजान एकदांच येता. आनी तो हक्क हांव म्हणटा, जर तर खरो अभिमान आसा आमच्या बहुजन समाजाक, हे ST समाजाक, जाल्यार हे जे लोक पळय उच्च दर्जाचे लोक पळय आमकां ग्रांटेड धरता आनी आपली पोळी भाजपा खातीर, आपले पोटां भरपा खातीर जे आमचो यूज करता ते खंय तरी बंद जावपाक जाय. आमचो मतदानाचो हक्क हो हेंच्या माथ्यार दिवंक ना. आमी मतदान करतले, आमकां चित्र दिसता. आयज ह्या सरकारान आमकां खंय व्हरोन दवरल्या हें चित्र आमकां कळटा. आयज आमची म्हारगाय खंय पावल्या ती आमकां कळटा. आमचे फुडले जनरेशन कशें जगतले हेची चिंता आमकां आसपाक जाय. आज ह्या बहुजन समाजाक विचार करपाची गरज आसा. हेंचे आयकून जर आमी मतां मारली जाल्यार आमचे फुडले जनरेशन जे बारीक भुरगे जे फुडें जल्माक येतले ते कशे हांगा गोंयांत जगतले. जेन्ना हेणी आमकां विकूंक काडल्या गोंयांत, सगळे दोंगर विकले, आमचे जमनी विकले, सगळे विकले, तेन्ना जेन्ना भायले लोक येवन हांगा वास्तव करतले तेन्ना आमचे लोक, आमचे भुरगे जे आसा ते हे गोंयांत कशे दीस काडटले? आयज आमचेर कितें प्रसंग येयला तो आमकां खबर आसा. विकसीत भारत म्हणटा, अरे विकसीत भारत करून आमकां विकूंक काडले आयज ह्या सरकारान. डेव्हलपमेंट करता म्हटले आमकां म्हणटाले सत्तेर येवपा खातीर खंय तरी 15 लाख तुमच्या अकाउंटार येतले. खंयचे आनी कितें खंयचे म्हणून जे पयशे खाल्लेले आसा, जे मंत्री आहेत तेंचे हितून आसा पळय, सरकारान येयल्या पळय, तेंचेर तांकां भितर उडयतले. तेंचे इतले करप्शन आहा ते आमी भायर काडटले. खंय गेले? हांव तेच म्हणटा तुमकां, आतां इतली फाटली 5 वर्सां डेव्हलपमेंट म्हणटात न्ही, जाल्यार तुमकां खंयचें डेव्हलपमेंट दिसता? कशें दिसता डेव्हलपमेंट? आयज आमकां आमदार, आमचो पार्लमेंटाक जो MP पळय आमकां लागला न्हू, आतां 25 वर्सां आमी ताका पळयता. आतां श्रीपाद भाऊ कडेन आमी क्लोजली, कित्याक आमी बीजेपीचेच कार्यकर्ते. जे फंक्शनींग पयलीं जाताले ते सगळे आमी पळोवन येयल्ले आसा. कित्याक आमी चिकन आनी मटण खावन येयल्ले हे न्हू, आमी बटाटवडे पाव खावन येयल्ले कार्यकर्ते. आमकां हेंची तत्वां पयलींची खबर आसा. ती तत्वां आयज खंय तरी हे दुशीत जाल्ले आसा. MP जो आसा तो MP काळजांतल्यान मनांतल्यानूच बरो आसलो म्हणून जायना. जेन्ना त्या हेजेर वयता, त्या पोस्टार जेन्ना तूं वयता, जेन्ना आमी तुका विश्वासान बरो म्हणून निवडून दिता,
तेन्ना जेन्ना प्रसंग येता तेन्ना त्या एमपीन ते लोकां कडेन बाबा तेंचें दुखणें कितें आसा तेजे तूं खरो म्हणजे आयज जो बोमकाराचो प्रश्न आसा तो नॅशनल लेवलाचो नॅशनल हायवे म्हटल्यार हो खरो म्हणजे एमपीच्या हातीन आसलो. एमपीन खंय तरी गडकरी सरा कडेन मांडपाची गरज आसली. लज दिसता सांगपाक बारीकशे जे आमदार आसा पळय इवन आमचे पसून आमदार कांय आमदार जाल्ले आसा ते खंय तरी हे 25 वर्सां राज्य केलो एमपी आसा पळय तेका बायपास करून लेटरां करता गडकरीक आनी हेका खंय तरी कमी लेखता. आयज एमपी हो आमदारा कडेन कमी पडोंक लागलो. हेजें दुख्ख आमकां दिसता. आमी म्हणटा भाऊ बरो म्हटलो म्हणून जायना. भाऊचें काम बरें आसपाक जाय, भाऊचें एग्रेशन बरें आसपाक जाय, लोकां खातीर एग्रेशन आसपाक जाय. जेन्ना कोण त्रासान पडला जाल्यार ते हेजेर आवाज उठोवपा खातीर तेजो आवाज बुलंद आसपाक जाय. आमकां जर एमपी जाय जाल्यार खडकत जो लोकांचे आवाज थंय दिल्ली पर्यंत पावयतलो थंय मांडटलो असलो एमपी आयज जाय आमकां. आज मतां मारता आसतना विचार करपाची गरज आसा. संपूर्ण गोंयांक हांव विचारूंक सोदता आयज जर मतदान करतले आमी जर ठाम निश्चय केल्लो आसा आमी ह्या फावटी मतदान करतले ते विचार करूनच करतले. गोंया खातीर तुजी मॅसेज कितें आसा इलेक्शन? गोंया खातीर आयज मॅसेज दितलो जाल्यार आयज हांवें मॅसेज दिवपाची गरज ना. हे 5 वर्सांक ह्या गोंयान हे गोंयच्या लोकांक हे सगळ्या जनतेन सगळें पळयल्लें आसा. आमची पणजेची नदी आसा पळय ती आयज कितें जाल्लें आसा. ते दर्याचें नुस्तें आयज खावंक मेळटा काय कितें गोंयकारांक? हांव पळयता करंदलेचो मिरामार बेल्ट, तो शिरदोनचो बेल्ट, तो आक्षेचो बेल्ट हेजें नुस्तें आमी पळयलां तें आयज लोकांक खावंक मेळटा काय ना हेजो बारीकसो विचार ह्या लोकांनी केला काय ना. जे टायमार कोवीड येयलें कोविडाच्या टायमार आमी पळयल्या अक्षरशः तडफडान लोक मेले. हाय करून गाळी मारताले ते लोक ज्यांच्या घरांनी ते दर्याचें नुस्तें आयज खावंक मेळटा काय कितें गोंयकारांक? हांव पळयता करंदलेचो मिरामार बेल्ट, तो शिरदोनचो बेल्ट, तो आक्षेचो बेल्ट हेजें नुस्तें आमी पळयलां तें आयज लोकांक खावंक मेळटा काय ना हेजो बारीकसो विचार ह्या लोकांनी केला काय ना. जे टायमार कोवीड येयलें कोविडाच्या टायमार आमी पळयल्या अक्षरशः तडफडान लोक मेले. हाय करून गाळी मारताले ते लोक ज्यांच्या घरांनी 4 मडी पळयली लोकांनी. तेणी जेन्ना राजकारण येयलें तेन्ना कितें केलें? आयज तो प्रसंग परतो आमचेर येवचो न्हू हें म्हाजें म्हणणें. आनी आयज जर पळयतले आयज मोपावाले आयज खरो जर रोल आसा जाल्यार पेडणेकारांचो आसा. हांवें पयर एका हितून म्हटलेलें की खरो जो बॅकबोन आसा तो सालसेत म्हणून आसा. तो कित्या खातीर म्हटलेलो? कित्याक आमी इतलीं वर्सां पळोवन येयले जे खरें मोग आसा गोंयचो तो सालसेतकारांक आसा. कितें जाल्यार ते रोखडे उठ्ठा. आयज खरी आमी दाखोवन दिवपाची गरज आसा. आमी बार्देसकार आमी पेडणेकार जे आसा जेणी आमचे केदे व्हडल्यो जमनी काबार केल्यो जे हांव उलयना तांकां खबर ना काय कितें? मोपाकारांच्यो जमनी कश्यो हडप केल्यो आयज ते कशे रडटा. आयज ज्यो कितल्योश्योच काजू मारल्यो तेंचें जीवन म्हणजे कितें? गरीब बावडे ते आमी पळयता कशे रडटा ते. आयज तांकां मोबदलो मेळना. एक हायवे जशे मोपाक शेणयले तशेंच आयज ते बोमकारांक शेणोवंक सोदता. पयले एक कातरतले मागीर दुसरे. आयज एक रडटा फाल्यां दुसरे रडटले परवा तिसरे रडटले. आमी बोमकारांक एक मॅसेज दिवंक सोदता हांव. कित्याक मोपाकारांचेर जी पाळी येयल्या ती आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ली आसा. ती आमचेर फुडें येवची न्हू. हो सरकार जो आसा तो कायदे आनी खंयच्या एका खंयच हे पडपाचो ना. कायदे ह्या लोकां खातीर ना. हे सरकारान दाखोवन दिल्ले आसा कायदे काबार जाल्ले आसा. कायदे मेळटले म्हणून जर तूं लोक रावशी जाल्यार फोंडान पडटलो. आयज खरें जर आमचें संविधान राखतले आनी आमी जशे पयले 10 वर्सां पयलीं जशे आमी ह्या गोंयान दीस काडटले ते दीस जर आमकां परते जाय जाल्यार ह्या गोंयकारांनी आयज विचार करपाची गरज आसा. आमकां आयज आमच्या मातयेचो आमचे गोंयकारांचे चिंतपा सारको एमपी आमकां वयर धाडचे पडटले.